एक दीस अशें जाता की वो जाणटिया म्हणटा तो लिडींग हॉटेलाचो मालक डिसायड करता आपूण हे गांव आपूण विकतो घेतलो म्हणून. वो गांव घेता आसतना अशें बरयता तो की ह्या गांवांत कोणूच मुणकार रावना आनी कोणूच टेनंट ना आनी ह्या गांवांत कोणूच कसलो धंदो करिना. हे सगळें तो लिपोवन दवरता. हे आमकां कळता आनी हे कळल्या उपरांत आमी ताचेर निशेध मारता. निशेध मारल्या उपरांत आमकां कांयच आमचे लागीं घडना. कित्याक सरकाराक तो विकतो घेता. हो गांव आमचो 12,50,000 स्क्वेर मिटर आसा आनी जी ताका प्रोजेक्टाक जी सुवात जाय ती सुवात 9,90,000 स्क्वेर मिटर.